Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Rupees 12 crores spent but no power backup. Mormugao municipality's costly renovation exposed as councillors endure sweaty meeting during citywide outage. Goa on alert for isolated thunderstorms and strong winds as a low pressure zone near Tamil Nadu may bring rain and unsettled weather over the next 48 hours. And now for the news in detail. As the nation prepares for a large-scale civil defense mock drill, Goa is no exception. State civil defense authorities have been directed to conduct these exercises aimed at boosting public awareness and emergency preparedness. Chief Warden, Civil Defence and Home Guards, Goa, Mohan Deshprabhu shares more on what to expect. एकदा तुमच्याकडे मागता की फाल्याच्या मॉक ड्रिलान 7 मे 2025 तुम्ही सहभागी जावचे, कारण ह्या प्रयोगाक आमकां खुबशें शिकपाक मेळटलें. एअर फोर्सांतल्यान एअर अटॅक्स जेन्ना जातले ताचे पासून कशें साल्वार जावपाचें तें आमी प्रयोगान शिकयतले. त्याच प्रमाणे हॉटलायन आनी रेडिओ कम्युनिकेशन हें कशें चलता आनी केन्ना चलता हे ह्या प्रयोगान शिकयतले. तशेंच ब्लॅकआउट कशें करचें, केन्ना करचें हे ह्या फाल्यांच्या प्रयोगान शिकयतले. तेन्ना ह्या मॉक ड्रिलान आपत्कालीन परिस्थिती जर निर्माण जाली तर विद्यार्थ्यांनी, महिलांनी, हेर नागरिकांनी कशें त्याच्या पासून बचाव करचो, कसो त्या पासून साल्वार जावचें हे ह्या फाल्यांच्या प्रयोगान शिकयतले. आनी त्याच आधाराचेर हांव तुमचे कडेन परतून एकदां मागता की सगळे वॉलंटियर्स, सगळे वॉर्डन्स सिवील डिफेन्साचे आनी होमगार्ड्स आनी स्टुडंट्स, NCC, NSS आनी हेर सगळे सोशल ऑर्गनायझेशनांनी फाल्यांच्या मॉक ड्रिलान भाग घेवचो आनी म्हत्व ताचें जाणून घेवचें अशी विनंती हांव तुमकां करतां. मेळचे फाल्यां 7 मे 2025. Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. After Monday's devastating blaze that swept across the fields of Talegaon, the true extent of the damage is now becoming clear. Locals have lost fruit-bearing trees, the air is thick with ash, and an entire ecosystem has been reduced to cinders. The fire has left a lasting mark, raising urgent questions. Where were the authorities? Will concrete steps be taken to prevent such disasters in the future, or are these fires to be accepted as the new normal, with residents left to suffer the consequences year after year? हे माझे घर फाटल्यान दिश्टी पडटा ते हे उजो लागून पळय कितें जालां. सारकें सगळीं आमचे झाडां रोयलेलीं सगळीं झाडां गेलीं, सगळीं म्हणजे सगळींच गेलीं. हांव नको हे पाट देमायज चड उजो लागला, देमायज सारको. एक हेजें झाड आतांच फ्रूट दिवपाक लागलेलें पणसाचें तेंय गेलें, पोपायो मेल्यो, आंबे मेले आमचे. हे पळय लासल्यार तुमी पळोवंक जाता 2-3 आंबे आहा. पणू हें म्हटल्यार हें गेलां. कोकोनट ट्री, येदी व्हडली कोकोनट ट्री हॅविंग कोकोनट्स ती गेली आतां आमची. हांव नको कितें सांगपाचें तें, कोणाक ब्लेम करूं. उजो लागतालो रे पूण ओहलो न्हू, हो चड हे पट सारको चड म्हणजे टू मच. सो आय डोंट नो वॉट टू से, वॉट टू डू. गॉड सेव अस म्हणटा पळय तशें जालां आतां. तुमच्या घरान येवपाचो उजो घरान येवपाचो तो पळय येयलो न्हू, वयर येयलो पळय, वयर येवन थिंगाय पावला. पळय थिंगा पासून दिश्टी पडटा पळय ते पत्री म्हणून उरल्या ती. नोय जाले जाल्यार वचपाचें, ते पत्र्यांक लागून मातशें उरल्या ती पत्री देखून, नाल्यार नो. आनी आतां वी हॅव टू inhale this soot now. This soot is there. This is very dangerous now, but we have nowhere to go. एवरी इयर 1 ना 2 पावट हे शेतां लासता. लासयता कोण, उजो पेटयता कोण, ते कोणाक कांय सांगना, कोणाक कांय कळना.
हे घडटा कित्याक आमची पळय तालिगांवची MLA आहा आनी पणजेचो MLA आहा, तांकां आमच्या शेतांचें पडलेलें म्हणलें नाच. शेतांचें पडलेलें ना म्हणजे कितें, शेतां लासता, वर्सान वर्स शेतां लासता, केन्नाच ती पावना विचारपाक की कोणें लासल्या, कित्याक लासल्या, तेजेर कितें कारवाय जायची, तेजेर कितें एक्शन घेवप जायचें, तें केन्नाच ती हितून पावना. शेतान उदक भोत्ता, शेतकारांक त्रास जाता, ती तेन्ना तिंगा पावना. शेतान गोरवां येता, रोयलेलीं शेतां, उबी शेतां आसता, क्रॉप्स ती गोरवां खाता, तेन्ना तांकां पडलेलें नासता. शेतान कोण लँड फिलींग कोत्ता तेन्ना आमच्या आमदारांक आनी तेजे बायलेक आनी कोणाकूच तेंच्या फॅमिलीन पडलेलें नासता. तालिगांवची शेतां ही कोही इबाड करपाची हें तेंकोडेचें शिकपाचें. तालिगांवची शेतां आख्ख्या गोंयान फामाद आसताली की तालिगांवची शेतान भाजयो जाता त्यो आख्ख्या गोंयान जायना. पूण आयज पळय जाल्या परिस्थिती ही परिस्थिती जाली आमच्या तालिगांवची शेतांची. ती लासोन काबार कोत्ता, लिटरली म्हणल्यार लिटरली सारकें लासोन काबार कोत्ता. तांकां कांयच शेतांचें पडलेलें ना. एक पावट जाल्यार हें जाल्लें, 2 पावट जाल्लें, 3रे पावट जाल्लें जाल्यार आमी मानून घेवपाचें बाबा कितें तरी जाता, कोणाक सोजमना. आतां तें वर्सान वरस जाता. वर्सान वरस जाल्या उपरांत कोणाक तरी सोजमोंक जाय न्हू. कोणाक ही कितें कोत्ता, तें हें शेत लासलें, कंप्लेंट जाता. कंप्लेंट पुलीस स्टेशनान फायल जाता, कंप्लेंट फायर स्टेशनान फायल जाता. त्या कंप्लेंटार कितें एक्शन जालां, कितें चवकशी जालां तें आमच्या आमदारान वचोन विचारूंक जाय. पूण ती विचारिना. उलटी ती कितें कोत्ता, तांकां पडलेलें ना आनी कोण उलोवंक तयार आहा, कित्याक ती शेतां लासली, कोही लासली, कोण उलोवंक तयार आहा तेंचेर पेज घालप की बाबा तुमी आनी उलय नाका, तितून मोदें पडनाका, तुमकां कित्याक बेश्टें आमी मागीर तुमी त्रासान पडटलीं. ही तेंची सगळी थिंकींग आमच्या तालिगांवन. आनी एंड ऑफ डे कितें जाता, तालिगांव पळय शेतां फामाद आहली, तालिगांवची पळय ग्रीनरी आहली, तालिगांवचो पळय एनवायरमेंट आहलो तो आख्खो इबाड जाला. ह्या शेतांनी सोरोप आहा, भाशेचे सोरोप आहा, ते सगळे भाजोन काबार. ह्या शेतांनी बेबे आहा, ते सगळे इबाड जाले. ह्या शेतांनी आमी रॅबिट्स पळयताले केन्ना ते रॅबिट्स आयज काल दिसती पडना, नाहलेय जाल्यार लासोन गेले आसतले ते. ह्या शेतांनी तुमकां बारीक जीव आहा. आख्खो इकोसिस्टम आमच्या तालिगांवचो पळय इकोसिस्टम आहा, द बर्ड्स आर in the hills are living on this ecosystem of these fields, and it is completely getting destroyed. William Roderick, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Despite spending over 12 crore rupees on renovation and inaugurating the building just 2 months ago, the Mormugao municipality building still lacks a proper power backup facility. This shortcoming became glaringly evident during Tuesday's council meeting, when a citywide power outage left councillors and staff sweating in the main hall. The council meeting continued even as the electricity supply was cut off in the area. With no generator installed, the proceedings took place in stifling heat, leaving councillors visibly uncomfortable and wiping sweat throughout the session. The incident sparked criticism, with councillors questioning how such a basic facility was overlooked during the expensive upgrade. Meanwhile, when asked about this oversight, the MMC chairperson was unable to provide an answer, said one of the councillors. Backup is there. There's a new genset that's been purchased. The new genset is there, but I don't know for what reason it's not been fitted. And it's an important council meeting. Current, of course, these days it's summer and pre-monsoon work is going on, so we can't blame the department also that much. But when we are prepared, when we have a genset, I do not know why it's not been installed as yet. It's not been connected for whatever technical reasons. But we inaugurated our municipal building. It's been 2 months now that we've inaugurated. Still the generator has not been connected. That's wrong. म्युन्सिपालिटी एक क्लास आसा आनी ही व्हडली गोंयांतली म्युन्सिपालिटी आनी हितून 25 कावन्सिलर्स आसा आनी आयज मिटींग चलता कावन्सिलाची आनी मदींच लायट वयता खंय तरी आनी पळयता जाल्यार लायट परतून बॅकअप काय ना. आतां जनरेटर तरी आसपा आसलें. आतां रिनोवेशन केल्या म्युन्सिपालिटीचें कितले 10 करोड सुमार मोडून केल्ले आसा. पूण ही व्हडली म्युन्सिपालिटी पूण कोणी अचप जाताले. हांगसर पळयता जाल्यार सगळ्यांक घाम सुटलेलो आसा आनी चेअरपर्सन चेअरपर्सन एका उत्तर ना. कावन्सिलूच नाय थंय.
जेन्ना आमी विचारले ताका म्हणजे आमच्या कावन्सिलर थोड्यांनी विचारले की जनरेटर बॅकअप असो तो ताका आपल्याक काय खबर ना म्हणटा पूण हे चेअरपर्सनचे हे आसलेले कितें कर्तव्य आसलेले जो आनी आमचे कोण आसा तेंच्यांनी कर्तव्य आसलें कितें एडमिनिस्ट्रेशन केन्ना बिल्डींग बसयता पळय तेन्ना न्यू रिनोवेशन करता तेन्ना एक जनरेटर दवरपाचो असो बॅकअप म्हणून कित्याक आतां लायट गेली सगळ्यांक घाम सुटलो आतां आमकां लेसा शिवाय जावं टिश्यू पेपरा शिवाय आमकां काय नासलेलें आनी पळयत जाल्यार फॅनू ना आनी पळयता जाल्यार फॅनू ना थोडे फॅनू चलना भितर अशी एक क्लासाची म्युन्सिपालिटीची हे हाल आसा तर हांगासर आमचे पत्रकार सुद्दां बसलेले तांकां सुद्दां खंय तरी दिसतलें कितें इतली व्हडली एक क्लास म्युन्सिपालिटी आनी हितून कांयच ना बॅकअप ना कितें सांगू एक्चुअली जनरेटर बीन सगळे अवेलेबल केल्ले आसा सकयल प्लेसूय केल्लो फक्त तेजें कनेक्शन खंय तरी उरलेलें आसा आत्तां जेन्ना पावर आवटेज जाल्ली आनी भितर बसपाक जायना आनी त्या जाग्याचेर एसी घालपाची सख्त गरज आसा फॅनूय आसली जाल्यार सुद्दां गरमी जाता सो आतां एसीचो ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा घालपाचें आनी आतां सुद्दां आमी मिटिंगेक डिस्कस केला आनी आमी टेक्निकल सेक्शनाक आमी तांकां डायरेक्शन दिल्लें की बाबा तुमी इमिजिएटली करपाक जाय म्हणून कित्याक ना जाल्यार हे आमी अशें एक लाख म्युन्सिपालिटी आतांच 10 कोटी मोडून आमी 10-12 कोटी मोडून रिनोवेट केल्ली आसा आनी खंय तरी जनरेटरी सुद्दां प्रोविजन समज मेळना आमकां जाल्यार मागीर आनी तेजेर आमी कितें उलोवपाचें. Hiru Mahale, Gautami Gaukar and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365. We will take another short break. Stay with us. And lastly, for the weather, as other parts of the country begin to feel the effects of the low pressure zone near Tamil Nadu, Goa remains on alert for thunder showers and strong winds over the next 48 hours. Here's more on the weather. Widespread rain is expected on Wednesday with isolated thunderstorms likely in both districts. There's no lightning warning, but citizens are still advised to stay safe. Avoid sheltering under trees during a thunderstorm and carry an umbrella or raincoat when stepping out. Despite the rain, temperatures will remain steady with a maximum of 35 degrees Celsius and a minimum of 27, according to the IMD. High humidity will make it feel hotter than it actually is, so it's best to stay hydrated and dress appropriately. Goa remains on yellow alert, thunder showers and strong winds expected over the next 48 hours. Widespread rain forecast for Wednesday, isolated thunderstorms likely in both districts. No lightning warning issued, but citizens advised caution during storms. Avoid sheltering under trees, carry umbrella or raincoat when heading out. Temperatures remain steady with a maximum of 35 degrees Celsius and a minimum of 27 degrees Celsius. High humidity will make it feel hotter than actual readings. Stay hydrated, wear light clothing and take basic rain safety measures. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.